व्हडलो विशय जो सगळी कडेन चल्ला आतां फाटले खूब कितलेशेच दीस, तो म्हटल्यार आमचे गोंयभर भायर सरलेले आसा. आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आमची शिरोडची टीम, तितून आमचो प्रज्योत जावं, आमचो शैलेश जावं, राहुल जावं, मागीर आमचे मनिला जावं, विष्णू जावं, हे कितलेशेच भुरगे रात दीस थंय गांवांतले आमचे लोकां वांगडा थंय वावरतात, सिग्नेचर कॅम्पेन करतात, अवेरनस कॅम्पेन करतात आनी लोकां वांगडा रावन हो मुवमेंट फुडें व्हरतात. काल पासून आमचे शैलेश आनी प्रज्योत हेंच्यांनी वचोन पणजे जे सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ले ते कोमदादाक कालूच व्हरोन पणजे सिग्नेचर व्हरोन ते जे मेमोरेंडम आसलें ओपोज IIT ते सबमीट केल्ले आसा. आनी सगळे जाण जाणा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जेन्ना गोंयकारांक आरजीची गरज आसता, नाजाल्यार जेन्ना गोंयकार जेन्ना गोंयचे गांव संकटान आसता तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन सगळ्यांत पयलीं थंय धांवन वयता. अशे कितलेशेच एग्जाम्पल आसा की मेळावलीची IIT जावं, नाजाल्यार मागीर ते फीश मील जावं, नाजाल्यार खोलाची फीश मील जावं, नाजाल्यार अशे कितलेशेच विशय रेव्होल्युशनरी गोवन्सान बॉमाचो इश्यू जावं, आरजी सगळ्यांत पयलीं थंय पावली आसा. सो आमी आयज हो व्हिडियो काडपाचे, लायव्ह वचपाचे कारण इतलेंच की आमी सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा, आमचे क्रांतिकारी आसा जे आमच्या वांगडा रात दीस काम करतात, गोंय वाटोवपाक वांगडा फुडें सरता, ते सगळ्यां कडेन मागता की फाल्यां सांजचे 4 वरांचेर बेतोड्या कोडार हांगा आमी सगळे जमतले लोकांक सपोर्ट दिवपाक आनी आमची आरजी फॅमिली कोडार गांवांतल्या लोकां वांगडा ठामपणे उबे आसा हें दाखोवपाक. सो हांव सगळे जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा ऑल एक्रॉस गोवा हे सगळ्यां कडेन मागता की तुमी फाल्यां टायम काडून, मुद्दाम फाल्यां आयतार आसा, सो मुद्दाम टायम काडून सांजचे 4 वरांचेर तुमी बेतोड्या कोडार हांगा पावचे. ते लोक आमचे चडशे आमचे ST भाव आसा, तेंचे थंयसर काजू आसा, बागायती आसा आनी तेंचे लायवलीहूड त्या गांवाचेर आनी त्या जागेचेर डिपेंड आसा. सो तेंकां तेंको दिवप ही आमची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता, तेंच्या वांगडा उबे रावप ही आमची ड्युटी जाता. सो हांव म्हाका दिसता की जशें आमी बाकीचे मुवमेंट हेच्या पयलीं केल्ले आसा, लोकां वांगडा उबे रावल्ले आसा, गोंयकारां वांगडा उबे रावल्ले आसा, तशें फाल्यांय मॅक्झिमम भुरगे, मॅक्झिमम आमचे रेव्होल्युशनरीज कोडार हांगा पावतले. हांव मागता आमचे जे भुरगे आसा तुमकां हांव सांगपाक सोदता, जर तुमी नॉर्थ गोवान तुमकां कॉन्टेक्ट करपाक जाय जाल्यार आमचो गौरेश मांद्रेकर आसा तेका कॉन्टेक्ट करपाक जाता. सावथ गोवान जर तुमकां कॉन्टेक्ट करपाक जाय जाल्यार आमचो डॅडली आसतलो, आमचो अरविंद आसतलो, सेटी आसतलो, तेंकां तुमी कॉन्टेक्ट करपाक शकता. आनी शिरोडचे जर तुमकां टिमीक कॉन्टेक्ट करपाक जाय जाल्यार आमचो शैलेश आसा, राहुल आसा, तेंकां तुमी कॉन्टेक्ट करपाक शकता, प्रज्योताक कॉन्टेक्ट करपाक शकता. आनी फाल्यां प्लीज टायम काडून तुमी या, कित्याक आयज जर आमी घरान बसून रावले जाल्यार फाल्यां जेन्ना आमच्या गांवचेर संकट येतले तेन्ना ऑल एक्रॉस गोंयच्यान आमकांय सपोर्ट मेळपाचो ना. आमकां आमी एक रेव्होल्युशनरी गोवन्सान एक ट्रेंड सेट केल्लो आसा की जेन्ना जेन्ना गरज पडटा तेन्ना फक्त लिडरूच न्हू, एक 4-5 लिडरूच, एक 4-5 बोडकां म्हणटा तशी 4-5 बोडकांच न्हू, तर आमी आमची फॅमिली आख्खी रेव्होल्युशनरी सगळ्यांक घेवन आमी वयता आनी सपोर्ट दिता. आमी फक्त थंय वचोन भाशण ठोकिना, आमी थंय फक्त वचोन व्हिडियोग्राफी ना जाल्यार पब्लिसिटी करिना, तर आमचे भुरगे ऑन ग्रावंड काम करतात. ज्या दिसा IIT declare जाली, ज्या दिसा न्यूज येयली त्या दिसा पासून आमचो आमचो शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो सेक्रेटरी प्रज्योत गांवकर, प्रज्योतान वचोन थंयसर अवेरनस स्टार्ट केले. त्यानंतर आमची आरजीची टीम गेली शिरोडची, ते वचोन लोकांक अवेरनस कॅम्पेन केली आनी त्यानंतर तो मुवमेंट व्हडलो व्हडलो जायत गेलो. सो आमी परते सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता की आमी सगळे जमोया, लोकांक तेंको दिवया. हो एक प्रोटेस्ट न्हू, एक फक्त विजीट, आमची स्ट्रेंथ दाखोवपाक, लोकांक लोकांक एक तेंको दिवपाक, आमची युनिटी दाखोवपाक आनी लोकांक सांगपाक की कितें जालें फाल्यां सरकार जर हो जबरदस्ती जर करता जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमच्या वांगडा आसतली, जशें बाकीच्या गांवा वांगडा आमी सदांच रावता तशें तुमच्या वांगडा रावतले. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी भुरग्यांक आमचे अपील करची आनी लोकांक अपील करची, स्पेशली जर कोणाक आरजी सपोर्टर आहा, वोटर आहा, तेंकां दिसता जॉयन जावपाक आमच्या वांगडा फाल्यां जाल्यार तेंच्यांनी आमच्या वांगडा जॉयन जावचें. सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. जशें आतां मनोजान सांगलें की कोडार गांव हो गांवाक आमची गरज आसा, गोंयकारांची गरज आसा आनी गोंयकारांचो तेंकाची गरज आसा. कारण एकूच आसा, तो म्हणजे जी IIT प्रकल्प जो प्रोजेक्ट हाडपाक जो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता, कित्याक प्रत्येक कडेन खंय तुमी वयता, तुमी हेज्या पयलीं पयलें आसतलें बेळगांवी गांवांत हाडपाचो प्रयत्न केलो, तसोच मागीर काणकोणा व्हरपाचो प्रयत्न केलो, सांग्यार व्हरपाचो प्रयत्न केलो आनी बाकीचे धारबांदोड्या व्हरपाचो प्रयत्न केलो आनी आतां कोडार ह्या बेतोड्या गांवांत हें हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी हें करपाचो कारण आनी षडयंत्र जो आसा तो म्हणजे लँड डिलींग, लँडाचे जो जागो आसा, जाग्याचो प्रायस जो आसा तो मॅक्सिमम रितीन वाडोवपाचो हें सगळ्यांक खबर आसा. पण आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सगळ्यांनी डिसायड केल्लें आसा की फाल्यांच्या दिसा आमी सगळे आयतारचो दीस आसा, सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज जे आसा ते मेळोन तशेंच आमचे जितले सपोर्टर आसा तेंकांय हांव उलो मारता की तुमी सगळे फाल्यां आमी कोडार गांवच्या जे गांवकार आसा तेंकां सपोर्ट करपाक आमी सगळे या. आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी टीम आसा शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीची स्थगीत रितीन तेन्नाच्यान तो अनाउन्समेंट जालो की कोडार गांवांत IIT project हाडटा तेन्नाच्यान आमची टीम कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा, कंटिन्युअसली भोंवत आसा, डोर टू डोर ते भोंवल्ले आसा, तेंच्यांनी सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ली आसा आनी सगळ्यांनी मेळोन गांवच्या लोकांक तेंको दिवन जशें आमी बाकीचे जेन्ना जेन्ना प्रोजेक्ट येयले त्या त्या टायमार आमी ओपोज करपाक जाय, जे जे टायमार जे आमकां नाका, गांवच्या लोकांक नाका ते तेंकां तेंको दिवपाक आमी प्रत्येक वेळार रावल्ले आसा. आनी हे शेतकामती लोक आसात जे आमचे गोंयकार लोक जे कुळागरां जावं काजूच्यो बागायतरी हे काजू बीन सगळे हितून आमी फुडें वयता आनी असल्या हेंचेर हो अन्याय जाता आनी हो बीजेपी सरकार प्रत्येक वेळार आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान अशेंच चालू आसा की गांवकार आनी गांवकारपण जें आसा तें दवरपाक सोदना आनी गांवकारांक काबार करपाक सोदता, हे भायली लॉबी जी आसा ती हाडपाक सोदता. सो हेकाच लागून आमी फाल्यांच्या दिसा आमी सगळे रेव्होल्युशनरीजान डिसायड केल्लें आसा की आमचे कोडार गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाक लागून, तेंको दिवपाक लागून आमी सगळे वयतले आनी तेंचो आवाज बुलंद करपाक फुडें बसून कितेंय तेंकां गरज पडटा हो प्रोजेक्ट अगेन्स्ट वचपाक, हो प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक लागून तेन्ना पूर्णपणे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो पाठिंबो तेंकां आसतलो. सो मागता सगळ्यांक फाल्यां 4 सुमार आमी कोडार गांवांत आसतले, आमी सगळे येतले. सो जितले गोंयकार आनी जितले रेव्होल्युशनरी जे आसा तुमकां हांव उलो मारता की तुमी सगळ्यांनी येवचो आनी आमी आमच्या गोंयकारांक वांगडा रावन आमी आमचे गांव, आमचे वाडे आनी आमचे गोंय हें आमी राखुया. देव बरें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.